इश्टांनो, आतां हांव तुमचे मुखार शिंपेंतलीं मथयां दवरतां. अरिस्टॉटल हो ग्रीस देशाचो एक फामाद चिंतपी तत्वशास्त्री फिलॉसॉफर. जायते तरणाटे ताचे लागीं शिकूंक येताले. तो कितें सांगता तें आयकताले आनी ताचे थावन जायते जाणवायते जोडताले. एक दीस ताचे लागीं एकली ग्रेस्त अस्तरी आयली आनी म्हणाली, म्हजो एकटो पूत आसा, हांव ताका एक महान मनीस करूंक सोदतां. तशें तुमी एक महान मनीस, एक चिंतपी आमच्या देशांत. म्हजो पूतय तसोच जावचो अशी म्हजी आशा. तुमी ताका तुमचो शिश म्हूण घेवंक तयार आसात, ताका शिकोवंक तयार आसात. तेन्ना अरिस्टॉटल तिका विचारता, बाय, तुज्या पुताक कितलीं वर्सां? तेन्ना ती म्हणटा, ताका आतां 5 जातलीं. तेन्ना अरिस्टॉटल म्हणटा, 5 जातलीं? ओ, तुवें चड वेळ केलो, उशीर जालो. 5 वर्सां तुवें त्या भुरग्याची वगडायली. ती अजाप जाता. तेन्ना अरिस्टॉटल म्हणटा, भुरग्याचें शिकप जल्माल्या दिसा पासून सुरवात जाता. सारकें. जेन्ना आमी आवयच्या कुशींतल्यान जल्म घेता तेन्ना आमकां उलोवंक येना, आमी उलयना, ओगो आसता. पूण कितल्योश्योच गजाली आमी शिकता. आमकां कोणें हात लायलो, आवयन काय दुसऱ्यान, हें पळया त्या ल्हान बाळकाक समजता. कशें? आंगा वयलें आपटतच त्या भुरग्याक कळटा. हीं घरचीं मनशां वा परकी मनशां. देखून पळया, आवयच्या हुस्क्यार भुरगें सदांच खुशाल आसता. आतां भलायकी बरी ना जाल्यार मागीर रडटा, ती गजाल वेगळी. ना जाल्यार जेन्ना भुरगें रडटना आवयन जर त्या भुरग्याक घेतल्यार भुरगें बेगीन शांत जाता. भुरगें आवयक वळखता आनी वळख नासल्यान तें भुरगें पयस रावता. वळखीच्या लागीं तें लागीं येता, तांकां पळोवन हांसता. अशें पळया, ल्हानपणांतल्यान भुरगीं शिकता आनी तांचें शिकप सुरू जाता. आनी मागीर तांकां आवय कशें बसूंक जाय, कशें जेवंक जाय, तुवें कशें जेवंक जाय, हें सगळें शिकयता न्ही. आनी जितली आवय शिकयता तितलीं भुरगीं शिकतात. म्हणजे आचार्य हांवें सांगलेलें आसा, भुरग्याचें पयलें इस्कॉल आपलेंच घर. पयलीं शिकोवपी आवय. आवय थावन आमी कितल्योश्योच गजाली शिकता. आनी जे पळय बरे गूण म्हणटा पळया, ते बरे गूण आमच्या कुटुंबांत, आमच्या घराण्यांत येतात. आमच्या घरांतलीं मनशां जर सतत उलोवपी, शांतीन जियोवपी, आवाज व्हड चड करिनासतना, बोबो घालिनासतना उलोवपी, जर तीं प्रामाणीक मनशां, मोगाळ मनशां, तेच गूण त्या घरांत व्हड जावच्या भुरग्यांचेर येतात आनी ते गूण तांचेर जातात. म्हणजे शिकप जें आसा तें फकत शाळेंत ताची सुरवात जायना. शाळेंत वेतत आमी कितें शिकता? वाचूंक आनी बरोवंक शिकता. आतां एक भास घेतली तर जाल्यार, आतां चिंतुया, कोंकणी भास. जर आमी घरांतूच कोंकणी उलयता आनी जर शाळेंत थंय कोंकणी शिकता जाल्यार भुरग्याक शाळेंत कोंकणी येता, पूण ताका वाचूंक बरोवंक येना. ती आमी शिकता. खंयचीय भास जावं, जी आमी घरांत उलयता तीच भास जर इस्कॉलांत शिकयतात, भुरग्यांक बेगीनच ती शिकपाक जाता. फकत वाचूंक बरोवंक मात तांकां शिकोवचें पडटा.
म्हणटच जें कितें अरिस्टॉटलान सांगलें तातूंत खूब सत आसा आनी तें म्हत्वाचें आसा. शिकप जल्माथावन सुरवात जाता आनी आमी मरतना तें सोंपता. आमकां दिसता आतां म्हजी कितें शाळा जाली, कॉलेज जाली, आतां आनी म्हाका शिकपाची गरज ना. ना, हें चुकीचें चिंतप. मरासर आमी शिकपाक जाय, खंयचोय विशय जावं तो. तुका कितल्योय गजाली खबर आसूं, तुका कितल्यो गजाली पळय कळीत आसात, ताचे परस कितल्याशाच वांट्यांनी चड कितल्योश्योच गजाली आमकां कळीत नात, त्यो आमी शिकच्यो आसतात. आनी जितलो एक मनीस सदांच शिकता ताची मत भलायकेन उरता, ताची भलायकी बरी उरता. आतां मतीचे दोतोर अशें म्हणटात, हीं जाणटी मनशां आसात न्ही, तांणी कितें ना कितें नवें शिकूंक जाय. नवी भास म्हणा वा नवी कितें तरी एक कला स्कील शिकूंक जाय. कित्याक तितलें तांचें मत काम करता. आनी जितली तुजी मत काम करता तितली तुजी मतीची भलायकी बरी उरता आनी कुडीची भलायकी बरी उरता. केदी व्हडली गजाल न्ही. शिकपाक शीम ना, मेर ना, प्रायेचें बंधन ना. मरासर आमी शिकपाक आसा. म्हणटच आमी सगळींच सदांच उक्त्या मनान नव्यो नव्यो गजाली, नवे नवे विशय पुस्तकां वाचून म्हणा, व्हिडियो पळोवन म्हणा, हेरांचें आयकून म्हणा वा विविध वाटांनी तें सगळें आमी शिकुया आनी आमी सदांच बरी शिकपी जावया. दुसऱ्यांकूय शिकपाक आमी आदार करुया. आमचें गिन्यान वाडोवया. उक्त्या मनाची जावया, विशाल मनाची जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.